म्हजें नांव वेलमन बारेटो. वेलमन बाब, सद्याक लोकसभा हिंगा सिट्युएशन कशें आसा? आमी सद्याक आमच्या सरा बारी आसात. ओके. आमच्या MLA बारी आमी रावतले. तसोच आमचो सरूय खूब आमचो रामाकांत खलापाक खूब सपोर्ट करता आनी आमी ताका सपोर्ट करतले. आनी म्हाका जाय बी आख्ख्या आल्दोना कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे लोकांनी सरा बारी रावचे आनी काँग्रेसाक परतून निवडून हाडची. हिंगा आनीक 2 पार्ट्यो आनीक आसा, RG आसा, BJP आसा. तांकां कितें आवाज आसा हिंगा? आतां सगळे हेजेर मुद्द्यांचेर म्हणजे उलयतात की BJP आनी ही आमची RGP एक बी टीम म्हूण. सो आमकां ते म्हाका दिसना ताजेर फरक पडटलो आनी आल्दोनान जाल्यार हांव तें चिंतीत ना. आनी RGP पयलीं आमचे हिंगा सीट बसोंकूच नासलें. सो चडशे RGP आहा ते आमकां काँग्रेसाक सपोर्ट करतले. ओके. दुसरी म्हणटा ते खबर, इतली वर्सांचे खासदाराचें काम कशें आसा हिंगा आल्दोनान? ओके. आतां भाऊचें उलोवंक अशी जाल्यार भाऊन खुबशे जाग्यांचेर काम केलां आनी काम करूंकूय ना. आमचे हुस्कोयन हांव आतां हुस्कोयचो. सो हांव तुका सांगता, भाऊन पयले फावट जेन्ना येयल्लो तेन्ना सगल्यांक एम्बुलन्सी दिल्ल्यो. ओके. आमची हुस्कोयची एम्बुलन्स आजून पासून शेतान आसा. अजूनय? हय, आजून पासून शेतान आसा. ती तेजो मेंटेनन्स ताणें करूंक ना. म्हाका दिसता ताका खबरूय आसना ती खंय पावल्या, कितें जालें तें. थोड्यो एम्बुलन्सी चलता आजून पासून. सो हो एक आमकां एक एग्जाम्पल सगळ्या आल्दोनकारांक, हुस्कोयकारांक आनी आख्ख्या नॉर्थाच्या लोकांक की खुबश्यो ह्यो गजाली आहा जे भाऊन आमकां सपोर्ट केल्लो आहा आनी त्या टायमार आनी मेंटेनन्स ताणें करूंक ना केन्ना. ओके. फुडें कोणी खासदार जिखून येवन ताणें कितें करचें तुमच्या खातीर? पण डेव्हलपमेंट तरी जायत. MP फंड्सांसान खूब पयशे येतात. ओके. सो मेन भुरग्यांक डेव्हलपमेंट, ग्रावंड आतां कितें म्हणटलें तूं, ब्युटिफिकेशन खंय कितें करूंक जाय तुका, रोड तें. सो मेन जाग्यांचेर खंय जें इम्पॉर्टंट आहा तेच तुवें तेणें फोकस करचो. सगल्यांचेर कडेन हात पावना म्हूण आहा. सो ताणें एटलिस्ट आल्दोनान न्हू खंय धाकटे विलेजीस आहात. आतां आमचो एक विलेज, आमचो उकासाय विलेज आहा, तो आमी केन्नाच भाऊक पळोवंक ना. तर आमी आमच्या MLAकूय पळोवंक नाहलो, जो आदलो MLA आहलो ताका आमी केन्नाच पळोवंक ना.